आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मडगांवच्या ESI हॉस्पिटलांत बेगीनूच वैजकी महाविद्यालय सुरू जातलें. गोंय सरकाराची मागणी बेगीन पुराय करपाचें आश्वासन केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया हांणी दिलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्लींत केंद्रीय मजूर, रोजगार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांची भेट घेवन तरेकवार विशयांचेर चर्चा केली. मंगळारा रातीं दिल्लीक गेल्ले मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केंद्रीय मंत्र्यांच्यो भेटी घेतल्यो. बुधवारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, घर मंत्री अमित शाह आनी बंदर न्हय येरादारी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांची भेट घेतल्या उपरांत बिरेस्तारांत तांणी केंद्रीय मजूर आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया हांची भेट घेतली. राज्यांत भलायकी सेवांचो विस्तार जायत आसा. दोतोरांचो उणाव पयस जावचो म्हणून आनी एका वैजकी महाविद्यालयाची गरज आसा. मडगांवां ESI हॉस्पिटलांत वैजकी महाविद्यालय सुरू करपाचो निर्णय राज्य सरकारान घेतला. केंद्रान मान्यताय दिल्या उपरांत ESI हॉस्पिटलांत वैजकी महाविद्यालय सुरू जातलें. पर्वरी फ्लायओव्हर कुणबी विलेज ह्या प्रकल्पांच्या उक्तावणा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे सप्टेंबर-ऑक्टोबराक गोंयाक भेट दितले. तरेकवार प्रकल्पांच्या उक्तावणा खातीर हांवें तांकां गोंय भेटीचें निमंत्रण दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ह्या बसकेंत जायते अंतर्गत विभागीय प्रश्नांचेरूय चर्चा जाली अशें तांणी म्हळें. रेंव काडपाचोय प्रस्न उप्रासलो आनी गोंय सारकिल्या दर्यादेगेवेल्या राज्या खातीर शिथिलताय मागल्या अशी माहिती सावंत हांणी दिल्या. मंगळारा रातीकणे दिल्लीक गेल्ले मुखेलमंत्री काल सांजवेळा गोंयांत पावले. रातच्या 10 उपरांत संगीताचे निर्बंध जाल्ल्यान गोंयांत जावपी डॅस्टिनेशन वेडिंग्स गोंयासावन फॉरेनाक वळपाक लागल्यात. व्हिएतनाम आनी हेर आंतरराष्ट्रीय सुवातींनी परकी देशांनी डॅस्टिनेशन वेडिंग स्थलांतरीत जाल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आवाज प्रदूशण कायद्यात दुरुस्ती वरवीं सरकारान थारायल्ल्या मनरिजवणेच्या वाठारांनी कांय शिथिलताय दिवपाची मागणी आपणे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन केल्या अशी माहिती सावंत हांणी दिल्या. हो प्रस्न सुटावो जालो कांय लोकांक अडचणी येवच्यो ना अशें तांणी सांगलें. दर्यादेगेर जावपी लग्नांचो उल्लेख करून मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें, कांय प्रमाणात वेंकळीक आसूंक जाय जाका लागून लोकांक येवन तांच्या लग्न आनी उत्सवाचो आस्वाद घेवंक मेळटलो. डॅस्टिनेशन लग्न हो थळाव्या अर्थवेवस्थेचो म्हत्वाचो भाग आसून गोंयांतल्या पर्यटनाक चालना दिवपाक मदत जाता अशें सावंत हांणी सांगलें. पावसाळ्यांत प्रवाशांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर रेल्वेच्या गतीचेर वेगवेगळ्या पावंड्यार नियंत्रण दवरतले. तशेंच 15 जून ते 20 ऑक्टोबर 2026 मेरेन खासा पावसाचें वेळापत्रक कोंकण रेल्वे मार्गान धांवपी रेल्वेक लागू जातलें अशी माहिती कोंकण रेल्वे प्रशासनान काल दिल्या. ह्या काळांत प्रवाशांनी प्रवास सुरू करचे पयलीं गाडयो येवपाचो आनी सुटपाचो वेळ तपासपाचो अशें आवाहन कोंकण रेल्वेचे जनसंपर्क अधिकारी बाबन घाटके हांणी केलां. फाल्यां शेनवारा मायाच्या 30वेर वेर्णांत जावपा आशिल्ल्या पयल्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य आनी संस्कृती महासंमेलनांत नामनेची गायिका हेमा सरदेसाय, आदले मुखेलमंत्री चर्चिल आलेमांव आनी मंगळूरचे कोंकणी चळवळींतले वरिश्ठ कार्यकर्ते मार्सेल डिसूजा हांचो कोंकणी विभूषण पुरस्कार दिवन भोवमान जातलो. ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचे अध्यक्ष केनेडी आफोन्सो हांणी ही माहिती दिल्या. संमेलनाचे उक्तावण वालंका आलेमांव हांचे हस्तुकीं जातलें आनी केळशीचे सरपंच डिक्सन वाझ खास सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. समारोप सुवाळ्याक गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय मुखेल सोयरे हाजीर आसतले. वातावरणांतल्या बदलाक लागून 29 माय ते 30 जून जोगलांच्या गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. बिरेस्तारा गोंयांत कांय सुवातांनी पावसाची नोंद जाली. फुडले 6 दीस गोंयांतलें उण्यांत उणें तापमान 27 ते 28 डिग्री सेल्सियस जाल्यार चडांत चड तापमान 33 ते 35 डिग्री सेल्सियस मजगतीं उरपाची शक्यताय आसा. गोंयांत 24 वरांत सरासरी 3.1 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. 1 मार्च ते 28 माय मजगतीं सरासरी 74.8 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली. ही आसा एक कळोवणी.
आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अनकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच कोंकणी इंग्लीश अनकार करपाचें कसब प्रसारणा खातीर योग्य आवाज जाय. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून 2026 आसा. आनीक म्हायती खातीर 7020672710 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क सादचो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आज सांजवेळा 7:20.